म्हज्या म्हागाल भावा भयणांदो, माय लविंग ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दी. सकाळची पळयता तांकां देव बरी सांज दिव, सांजची पळयता तांकां आनी देव बरी रात दिव, रातची पळयता तांकां. आतां तुमी म्हणटली आतां विल्मा कित्याक येयला काय म्हूण, ब्रायन एक ब्रायनाक लागून येयला मार्किऱ्यांत ब्रायन मालांद रात्री बीद हिंचो ब्रायन आमचो आवय गे माय, तेका लागून येयला बेगीन बेगीन आतां लायव्ह. तुमचो आनी म्हाजो सगळ्यांचोच मोगाचो कॉमेडियन ब्रायन, हेका लागून येयला आतां. तो सदां बेसांग करून आसता न्हू कॉमेडियन ब्रायनू, आनी हांव आतां तेका सॅल्यूट करता. म्हाजो सॅल्यूट आमचो बाबा ब्रायन कॉमेडियन, तेका हांव सॅल्यूट करता. ओके, तूं भिलो आसतलो रे बाबा हांव कितें सांगता काय म्हूण मिलमा बायांनीक. आतां मिनी बाबाची मातशी कॉमेडी मातशी मारता पडटा न्हू, तुमी कॉमेडी करताय न्हू, मातशी हांवें कॉमेडी मातशें पडलें न्हू आतां. हां ब्रायन आनीक पाट तुका सॅल्यूट मारता. ओके, सॅल्यूट तुका विलम बाईचो सॅल्यूट तुका. आनी हांव तियात्र मोगी आनी हांव तियात्र लावर. ओके, ल्हानूच सोन. ओके, बांयच्या पोटान आसून तेन्ना सोन, कित्याक म्हणजे मामीक चड तियात्राचो मोग आहलो आनी आंतोनेट मेंडीस तेजें फेवरेट एक्टर आहलें. ओके, हें पळय सॅल्यूट बाबा ब्रायन तुका. बाबा ब्रायन हांव सॅल्यूट मारता सारकें, हांव सॅल्यूट. फर्स्ट पॉयंट, जें बाबा ब्रायनान जवान तियात्रान ब्रायनान एक्टींग केल्लें हें म्हाका दिसता हांव नॅशनल एंथम, आमचे इंडियेचे नॅशनल एंथम जनगण मन नॅशनल एंथम खंयच्या तेंपार म्हणलें म्हूण देव जाणा. खरें म्हाका लॉज दिसा सांगूंक न्ही, लॉज दिसा म्हाका. आनी म्हाका ओडवीक भोगता आमची ब्रायनाची एक सांगोंक ओडवीक सारकी. म्हाका तेका कितें सांगोंक उतर म्हाका उतर आमचं येना तेजें बेदां. एक ओडवीक म्हाका एक गोर सांगोंक तेजें ब्रायनाचें, कित्याक जनगण मन नॅशनल एंथम आमी सगळ्यांनी तियात्राक म्हणलां हें जवान तियात्रान. आनी म्हाका दिसता जवान तियात्र बेस्ट तियात्र ऑफ द सिजन म्हूण म्हाका दिसता. आतां तुमकां कितें दिसता तें हांव नको, आमच्या गोंयांत आमच्या गोंयकारांक जाता हांव तियात्र मोगियांक. हें तियात्र हो तेजो चाराय वाट्यांनी बरो आहा, सगळे वाट्यांनी बरो आहा तेजो. ओके, लायक फर्स्ट ऑफ ऑल तेजी म्हाका तें हें लायक जालां सारकें. आनी एक ताणें एक वोत घेता पळय ब्रायन, हें कोण तो आमचो ब्रेन्झर वोत घेता पळय वंदे मातरम एक आहा, तें एक म्हाका सामकें आंगाक सामकें म्हाजें कितें जालें वंदे मातरम म्हणटा तेन्ना. आनी आमी स्कलान शिकोवन येयल्या, आनी आमचे स्कॉल जीसस एंड मेरी कॉन्व्हेंटान शिकोवन येयल्या, आमी देवाच्या भक्तीन शिकोवन येयल्या. आमी तेन्ना वोत घेता पळय आपण जेवण जाता पूण मिलिटरीक तेन्ना वोत दिता न्हू, तो तेन्ना सारकें म्हाजे हात पांय सारके एके भाशेन म्हाका हेजो आमच्या गोंयांचो म्हाका मोग जालो असो सारकोच, आनी चड मोग जालो असो म्हाका. आतां धांवन वचून दिसलें म्हाका गोंयां खरें, पूण हांव खरें म्हाका गोंयां आहा तिका दिसलें म्हाका ते टायमार. ओके, तेणें तो वोत घेतला पळय तो ब्रेन्झरान मिलिटरीक आपूण सेवा करतलो म्हणटे, आनी खरें सेवा करता तो. एक म्हाका पॉयंट लागला तो फर्स्टूच ब्रायनान फर्स्टूच स्टार्टिंगूच पोटो जालो म्हणटा तेणें एक हें उतर म्हणलें म्हणजे रोडटा आमी जेणे एक ते वर्ड आहा ते म्हाका ते येना. आमी एक पाट पयलें तियात्र तो 2-3 पाट तियात्र पयलें मागीर कळपाचें म्हाका, पूण हें तियात्र तिकेटी म्हारग हाय न्हू, ते एक पाट पयला हांवें. व्हडलें तिकेटी म्हणलें म्हाका दिली ती आमची तिकेट हातून बाबान म्हाका दिली तिकेट. पयलीं पासून नाका म्हणलें, पूण हांवें म्हणलें ना नासतना म्हाका एक तेन्ना नाहा तेन्ना दुसरी बस आतां आहा न्हू म्हाका कडेन हाय. ओके, त्या बरें मागीर सांगता हांवें तिकेट दिली म्हणजे तिकेटी पयशांनी हांव बसलें तियात्राक. ओके, फर्स्ट पळोवन कितें आणटू तें ब्रायनान सांगलां तें एक हें आहा तो डायलॉग आहा आनी सगळे डायलॉगाक हांवें व्हडल्यान मोठ्यान क्लेपां मारल्या सारकें हांव ABCD रोवाचेर बसून हाडलें हांव डी रोवाचेर, आनी इतली व्हडल्यान क्लेपां मारल्या. फर्स्ट टायम म्हाज्या जिवितान हांवें हो तियात्र सामको उक्त्या मनान पयला तियात्रान, बोर पळोवन पयला तियात्र जागो. आनी म्हाज्या आख्या जिवितान तियात्र म्हणटा तो बरो आहा तो म्हणटा जवान म्हाका दिसला म्हाका जिवितान म्हाज्या. ओके, जवान तियात्र. आनी कितें म्हण आहा तेजें आणटू थिंगा तेणें म्हणलां कितें आपूण तुका तुवें म्हाका नागोयला फोटोयला म्हूण आपूण रोडना, पूण तुका ओकोंक तुका कोणी सोलो म्हूण आपूण तुका हें म्हणटा म्हूण ओकोंक तुका कोणी सोलो म्हूण इतली वस्ता फ्रेंड जावन आपणाची तूं तेका लागून आपूण हें रडलो म्हूण बेक्लेप मारल्या तेका हांवें. इतली वर्सां हांव ओकोंक विसरलें, कळ्ळें न्हू तें एक. आनी संवसारान कोण दुस्मान आसना, आनी म्हाजो खरें कोणू दुस्मान नाय. ही आतां पयशांक लागून दुस्मान जालें, म्हाजें कोणूच दुस्मान आसा संवसारान. आनी तोय ब्रायनाची इतली म्हाका इस्तीम वचून दिसलें तेका एक पाट मेळोंक गेलें हांव स्टेजी कडेन फाटल्यान पयलें स्टार्टिंगूच.
तो बिझी आहा हांव ती बाबा ब्रायन हुई रे दोगांय चालली बाबा ब्रायन हुई रे हा म्हूण प्रेझिडंट चली बाबा ब्रायन हुई रे हा आनी ते केन्ना खरें मेळोंक ना बाबा ब्रायन म्हणलें केन्ना बाबा ब्रायन कसो आहा म्हणटा आमी वयताय खरें त्या दिसांक ओगल्याक आतां न्ही बाय कशें आहा जावं आमचो रुजा दे बेनाले कसो आहा जावं आमचो सगले त्या दिसांक हांव जाप करता कशें बाबा लासारी कसो बाबा जाप करता वयता म्हज्या हाय बाबा कसो म्हूण वयता हांव उतर बाबा कसो बाबा बाय कशें हांव ओके कित्याक आमच्या मायन पायन मातशें शिकून हाडलें उतर हें मामचे तोंडाचे उतर हें सदांच तशें जालें सेकंड थिंग कितें जालें तो एक म्हणटा डायलॉग बॉक्स जालें आनी तेजे डायलॉगाक न्हू तेजे सगळे त्या आख्या तियात्राक डायलॉगां हाय सारकी आनी हांवें व्हडलें क्लिपां मारलें आनी एक बरें खबर म्हणल्यार कितें जाण तूं एक यंग भुरगें तें तानिया म्हूण बाय तानिया आहलें तितून पयले फावटी एक्टींग केलां ही कॉमेडियनाची कितें तेजें एक्टींग तें न्हेसता आनी ते बॉल्सान अशें करून हात घालता न्हू खंय ते बॉल अशें करून हात घालता ते बॉल्सान अशें करून हात घालता आनी बरें अशें मोडटा अशें एक्शन करता ते आनी तेणें बरें आतां तूं म्हाका विचारतलें नांव कितें मागीर चिंतता म्हाका भावाचें नांव कितें मागीर भयणीचें आनी कितें मागीर ना रे म्हणटा तें ना तें तेजें म्हाका सारकें लायक जालां आनी आतां आमी कामाच्या एपसान कोणाकूय ना रे म्हणटाय कळ्ळें न्हू तें आतां टॉपीक सामको ना रे कळ्ळें न्हू अशें करून एक बरो म्हाका तेजे ते भुरग्याचें म्हाका एक्स्ट्रीमोसान दिसलें आनी आमी हांव तुमकां म्हाजी तुमी म्हाका तुमकां कडेन म्हाजो राग येतलो पूण हांव तुमकां बरे भशेन सांगता म्हणजे अशें करून म्हणजे म्हाजी कोसेसान तुमकां सांगता गो हांव म्हाजे कोसेसान म्हाजे येयलां तें कितें म्हूण जाण तूं आमी कितले पयशे मोडटाय फंक्शनाक बा न्हू कितले पयशे मोडटाय आमी फंक्शनाक आनी इदवास कोत्ताय केन्ना आमकां जाय तें जेवपाचें आमकां जाय तितलें जेवपाचें आमी वेस्ट करपाचें न्हू बशीन आमचें जाय तें घेवपाचें आमी जेवपाचें आमी आनी वेस्ट करूंक जायना ओके तें एक स्टीम दिसलें म्हाका आनी कितें आनी आमी कितें एक फूल ना पाकडी पयलें कितें करतालें आनी हांव तेच्या वयल्यान पयलें आं बरें म्हाका दिसता बेंच जर म्हाका दिसता 7 8 कितें जालें तेन्ना तेका दिलें 1000 तेन्ना तें बेस्ट कांतार म्हणल्यार म्हणटा ल्हान आसतना तें आनी हांव न्हू गेलें आनी दितालेंच आनी हांव म्हणटालें हांव म्हजें नांव केन्ना सांगना आहलें हांव म्हणटालें वेल विशर फ्रॉम वार्का म्हूण सांग म्हणटालें हांव पयलें 500 रुपया दितालें 500 रुपये गोंयचे 500 रुपये दितालीं मागीर 1000 दिवंक लागलीं आनी आतां 1000 आनी 500 रुपया मोडगांव कितें मेवपाचें हा मागीर 2,000 नोट येयलें न्हू तें दितालें मागीर हांव कोणाकूय म्हणजे म्हाका बरें दिसलें जाल्यार दितालें हांव बेश्टें दिनालें कोणाकूय हांव 2,000 नोट दितालें कोणाकूय परत सांगता दितालें हांव एक बरें कातार म्हणल्यार फाटल्यान दावन सिजी वयता फाटल्यान दितालें आनी दितालें हांव येदी तेका म्हण हांवें वेल विशर फ्रॉम बारका म्हूण सांग म्हूण ओके जायत्या जाणांक दिलें हांवें पूण ब्रायनाक केन्ना कितें दिवंक ना ब्रायनाक कॉमेडियन ब्रायनाक केन्ना कितें दिवंक ना तो बडापांचे हात जोडून आपणच्या हालतिकायेन कॉमेडियन करता आनी एक पाट मेळोंक गेलें तेन्ना सिजी फाटल्यान आहा सिजी फाटल्यान तो आपण कितें कोत्ता बिजी आहा सारको हांव येयलें पोतून येयलें आनी थिंगा मागीर ब्रेकाक गेलें इंटरवॅल पडलो न्ही इंटरवॅलाक ब्रेकाक गेलें हांव इंटरवॅलाक गेलें आनी बाबा ब्रायन हुई रे हा ब्रेंजन मेलो ब्रायन हुई रे हा म्हणलें हिंगा म्हणलें बरें स्टेजी कडेन हाटल्यान हा सामको ता म्हणल्यार वच सारकें फोर न्हू हें पळय आयज वच सारकें फोर आहा सारकें पळय हिंगा गरमी सारकें चड आहा वच सारकें फोर आहा सारकें आयजूय बीन हें पळय ओके आनी ते वच सारकें फोर आहलें सारकें गामीन सारकें बुडला ब्रायन बावडो सारकें गामीन बुडोवन सारकें तांबडो जालो सारको आनी म्हाका कोण म्हाज्या फ्रेंडान म्हाका फंटा दिल्ली तेजें देवान बेसांग घालूं आनी स्नॅक्स दिल्ली म्हाका म्हाज्या फ्रेंडान ओके कामां वयल्या तेजी आख्खी फामिली येयली तेजे चेडूं जावूय आनी घोव बा तेजो आहलो तेमी दिल्लें म्हाका तें स्नॅक्स आनी म्हाका एकू आहा फंटा दितलो म्हणल्यार तेजी फाटल्यान त्यान दोग भुरगे आहले मागीर ब्रायनाक दिल्यार हांवें तेंगा रायतलो न्हू बरें दिसना न्हू हांव काडून येयलें ओके बरो गामीन बुडला सारको आनी तांबडो जालो आनी गाम भावता तिचेर आनी कांय पयसो पयलें जाप करून पयसो पयलें तेका येयलें पोतून मागीर ती मागीर ब्रायनाक मेळोन येयलें कितें गो म्हणलें आगो ना गो बिजी आहा म्हणलें हांव पोतून येयलें ओके मागीर कितें जालें तें पळय बरें आमचें एवॉर्ड दिवपाक जाय केन्ना अशें आमचें दिवपाक जाय आमकोडेन आनी आमी इतले पयशे मोडटात न्हू तेन्ना एक हांव दिवंक सोदतालें कितें तें भुरग्याक तानियाक बाय तानियाच्या एक्टिंगाक आं बेस्ट कॉमेडियनची हांवें बरें एक्टिंग केलां म्हणटा कितें फुलां पाकडी दिवंक सोदतालें हांव पूण म्हाका कांय नासलें तेचे पयशे हांवें 20 पावंड वयले 20 पावंड तिकेटीक आनी मागीर एक हावजी काडली हांवें 5 पावंडाची जाली न्हू मागीर आसूं म्हणटूच म्हाजे फुडाराक केन्नाय म्हाका घडटा तेन्ना म्हाका घडटा जाल्यार म्हाजी लोकांचें न्हू म्हाजें घडटा तेन्ना हांव न्हू वायट काम केन्ना करपाक ना इवन हांव कोर्टी घेवन बिक्स मागपी आमच्या गांवांनी गोजेन भायर वचून पूण हांव केन्ना वायट काम करपी न्हू पूण इतलें देवा कडेन मागता हांव म्हणजे ह्या भुरग्यांक वयर सुद्दां त्या भुरग्यांक कोणें कितें फुलां पाकडी दिल्या तें बरें दिसपाचें भावड्याक म्हणटच हांव चिंतालें दिवपाक म्हूण म्हाका कडेन घडोंक ना ओके तें बरें सोडतो म्हणटच आनी आमचो ते भाशेन एकलो कॉमेडियन आहा तेका आमी ऋतिक रोशन म्हणटाय न्हू ऋतिक रोशन म्हणटाय तेका आमी एवर स्मायलर कोण तो सांगाय म्हाका कमेंट माराय पया ओय नेगेटिव्ह हें आसा बाबूस नेटो बाबा कॉमेडियन नेटो तोच एक कॉमेडियन बोला दिसता म्हाका तो कॉमेडियन ब्रायन
मागीर आमचो म्हाजो बाब विनीत दिलीप कोस्ता तेजी एक एक्टींग बरी दिसता म्हाका आतां जाल्यार न्हू कॉमेडियन वयता आमचो पार्किंग येता दिसता येवन दी ओके मागीर तुका कितें सांगी चल्लें तें सेकेंड थिंग आमचो आनी कांतार म्हणलां आनी तेजी म्हाका कांतार एकदम लायक सामकी खरें बारीक आहा जिवान बारीक आहा दिसता लामा दिसता मराचो मिडियम हाय आनी एश कोन कितें गो आवाज कितें तेजो बारीक आहा म्हणल्यार आवाज कितें सारको बेस्ट सारको हॉरेंगाट सारको आवाज तेजी म्हाका कांतार बरी दिसताय आमचो कोण बाबा एवारीस दे आरांबोल आनी मागीर म्हाका हांवें म्हणलें तिका कांतार येतना न्हू म्हणलें हांवें म्हणलें तेका बाय म्हाका तो बरो तेजी कांतारां बरी दिसताय म्हाका आवडटाय तिजी बायल मुगो तितून नको म्हणूंक लागली कोणाची गो आमचे कॉमेडियन एव्हरेस्टाची बायल खंय ती अविना पण तेजी बायल म्हणल्यार ती कॉमेडियन तेणें कॉमेडियन केलें एक्टींग तितून कितें बेस्ट कॉमेडियन म्हाका एकदम सारकी कॉमेडी सिंपल कॉमेडी आनी बेस्ट कॉमेडी सारकी एश कोन्न रूड उतरां नाय बुरशी उतरां नाय कांय नाय म्हाका खरें बाबा ब्रायनाची इतली होडीक सांगूंक आनी गोर सांगूंक खरें म्हाका काळजांतल्यान खुशी भोगता आनी तेका लागून स्पेशल आयज सकाळीं उठलें बेगीन आनी फोव हाड घालयले आनी बरें आयज म्हळ्यार बरें उतर सांगूंक वयतलें पयलीं म्हजी ब्रायनाक भिवयलें पयलीं स्टार्टिंगूच तो बाबा भिला आसतलो बरें हांवें आनी बिलमा बाय कितें केलें काय येता म्हूण आनी बाबा ब्रायन तुका एकदम फर्स्ट टायम सल्यूट ओके स्ट्रेट रावन उरता हांव जन गण मन म्हाजें नॅशनल एंथम इंडियेचें हांवें कितले तेंपान म्हणलां सामकें उबें रावन व्हडल्यान म्हणलां हांवें सारकें व्हडल्यान सामकें बाबा ब्रायन तुवें आमकां म्हाका सगळ्याच उडकास केलो तियात्रान सगळ्यांचो उडकास केलो आनी मेन खबर कितें म्हणल्यार आनी ती तो मनीस एकलो तो वायट मनीस कॉलेजीन आहलो तो भुरगो चेंज केलो ते तियात्रान हा मिनींग हा तियात्रान आमी न्हू वायट आहा तें सगळें शिकोवंक जाय तियात्रांनी आमी आहाय तें आमी तियात्रां कित्याक वयताय फोड काडपाक तियात्राचो फोड काडपाक तेची शिकोवन घेवपाक आनी तियात्रान जायती शिकला आनी तो तेका सदां हेट करतालो तो मिलिटरी जावंक सोदता जवान जावंक सोदता आनी कितें पूण लास्टाक जेन्ना तेजे पांय घातले तेन्ना तो आपूण चेंज आनी आपूण आहा म्हणूंक लागलो जवान आपूण आहा म्हण तुजे स्वातंत्र्य आपूण आहा म्हण जवान तो पळय वायट मनीसून चेंज जालो सुदरलो एका म्हणटाय तियात्राचो फोड म्हणटच तुज्या तियात्रान सगळें आहा बाबा सगळें आहा देवान तुका जायतें बेसान भरून कित्याक तूं स्टेजीचेर इतली हान माता ती पळोवन म्हाका तुजो रोडोंक येयलें आनी हांव तुका इतलें बाबा बेसांग हांव विल्मा बाय म्हणून इतलें म्हणलें तुका बिजी आहलो न्हू बाबा सारको आनी म्हाका उगवतालो कित्याक म्हाका सकाळीं काम आसलें दुसरें म्हाका सकाळीं सवांक काम आसलें दुसरें म्हाका म्हणटच हांव येयलें बेगीन त्या बसी मागीर तूं नको एक बस म्हणल्यार आनी एक वर लागतलें रातचें आफ्टर 11 जाली म्हणटच लेट बसी आसताय म्हणटच हांवें इतलें म्हणलें जेजू तेजे क्वेश्चन फॉर तेका दी जेजू म्हूण इतलें म्हणलें म्हाका कित्याक म्हाका कांय ना दिवपाक न्हू आतां आमी म्हज्या हातीक पावनाय आतां सद्याक जेजू म्हणलें हांवें तेजे क्वेश्चनाचे फॉर तेका दी जेजू तूं इतलें म्हणलें हांव येयलें तियात्राचे भायल्यानसून ते माचयेसून थिंगासून ओके म्हणटच बाबा ब्रायन देवान तुजे भरपूर आशिर्वाद घालूं तूं इतलो हान मारून पयशेचे तूं पळयता हांव सेजी कडेन जावन तूं हालो आको तियात्र काबार जावं पुसान फॉरेन इस्तिमोसान गोवार भोगता आमच्या गोंयकारांक हें करूंक इतली गोंय सगळीं आख्या तियात्रीस एकठांय मेळावे जावन सगळे तियात्रीस हिंगे युकेची तियात्रीस सगळे येवन बरें करून हान मारले आनी आमी दाखयलो आमचो एककोट बरें आतां आमकां दाखयलो एककोट आमचो गोंयकारांचो एककोट आहा म्हूण आमचे सवे कळ्ळें न्हू आनी खरें मात जवान तियात्र सामको नंबर 1 तियात्र ऑफ द सिजन जवान तियात्र कित्याक सगळें तितून कॉमेडी आहा प्लस कांतारांय बरीं आहाय प्लस सिंपल सगळें सिंपल बरे भाशेन आमचो ब्रायनू सिंपल बस तेजे बेसा हांवें कांतार म्हणलां 3 जाणांनी बायलांनी कांतार म्हणलां ती त्रियो कांतार आसा त्रियो आसा न्हू ते बायलांनी म्हणलां कांतार म्हाका आसा ते ऑल्गा आनी आमचे रोशन आनी आनी एक चेडूं आहा तेजें नांव येना म्हाका ओके ओके ती गायनी म्हणलां ते मागीर हांवें ते व्हडल्यान म्हणलां आवय गे तूं कोता ते एक हाल कोरसान कळ्ळें न्हू हिंगा असो धांवन येता हांव कितें जालां काय म्हाका जालां काय म्हूण साय बाकी घरां हांवें हाडल्यान हिंगा 10-12 घरां आहाय हिंगा कितें जाता आनी तूं स्लो उलोवपाक जाय आवाज करूंक जायना भिरांत दिसता आनी म्हाजो आवाज म्हण नको कोण हाडा तूं म्हाका मायकाच्यान गरज ना ओके ते कांतार आवय की तूं कोता म्हण तेंय हाड म्हणजे एक तियात्रान सगळें आहा एंटरटेनमेंट आहा म्हणजे रडपाचें आहा सिनरी सगळेंच आहा आनी एक म्हाका बायल मेवली पळय काल तियात्राक मागीर तूं तियात्राक येवंक ना गो म्हणलें हांव दिलमा तियात्राक वचनासतना हा म्हणलें तुका कितें येवं ना म्हणलें आपणाक ते रोडटा ते राग जायना हांवें ते रोडटा ते रोडवत आसता हांवें काबारू जायना हांवें रोडटा ते सीन हांवें म्हणलें ना हो तियात्र कॉमेडी कितें कॉमेडी गो म्हणल्यार हय हांवें म्हणलें पोट फूट पुसून हांसल्यान मेळलें म्हणलें पोट पुसन खरें बरें मुठी मारून हांसलां म्हणलें हांव सारकें कळ्ळें न्हू
आनी म्हाजे एकले मनीसूय आहले थिंगा ते मागीर जाताले खबर हांव थिंगा आहले थिंगा खबर सगली म्हाजी आनी आनीक ब्रायनानी आनीक सांगले ब्रायनान जायते स्टिली आहाय तेजे एक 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 डायलॉग्स आहाय बरी आहाय गोल क्लॅप मारून हांसला मागीर हांव कितें आहा तूं ब्रायन येताले म्हणटा ब्रायनाची एक्टींग नगो तूं अशें करून आमची सगळ्यांनी उठोवन आतां उठले फेसबुकाचेर हॅलो गुड मॉर्निंग हांवें हें केलें आयज तें केलें ओ पळय म्हाजो हें कितें सुण्याक दाखयताय सुण्याक दाखयताय ओ पळय म्हाजो कोण कितें टॉमी आनी कितें तें गुड मॉर्निंग म्हूण आनी कितें म्हूण बाबा खरें तूं काजन्सान सांगता हांव म्हाका मरे फेसबुकार येवपाचें नासलें लायक आनी म्हाका न्हू फेमस जावपाचें नासलें फोरें हांव मजबुरीन येयला हिंगा आनी हिंगा ह्या गांवांचो नांव हा बॉर्डरीचेर पळय तुमच्या जवान न्हू हे बॉर्डरीचेर कितें आहा तसो हांव हिंगा मजबुरीन हा बाबा आतां म्हाका धांवन गोंया वचून दिसता फोरें तुका सांगता हांव आसूं मागीर हांव तियात्रान हांव खूब हुशार जालें आनी म्हाजें सगळें दूख हांव विसरलें हांव कळ्ळें न्हू एक सगळ्या मनशां दूख आसता सगळ्या मनशां आसता तें सोल्युशन आसलें मागतलें म्हाका सोल्युशन तेजें ओके कांय विपाचें गरज ना आनी तुजे पासून देवा कडेन जायतें मागता देवाची जायती बेसां घालूं म्हूण ओके आनी फेसबुकार खरें तें आतां फेसबूक सगळें फेमस जालें म्हाका फेसबुकार म्हणल्यार बेजार येता म्हाका पूण कितें करया मजबूर तो फॉर म्हाका फेसबूक म्हाका केलो कामाक आसन खूब बरी वर्सां जालीं आनी तो पिशें केलो म्हणून हाल्लो तो पूण एटलिस्ट केलो फायदो मेळलो म्हाका तो हांव बारक्यान केल्लो म्हाका कोणें म्हाका करून दिल्लो तो म्हाका फेसबूक म्हाका तें मोबायलाची तितली आयडिया ना रे बाबा पूण कितें करूं कितें करया येयचें पडलें तें ओके आनी एक तियात्रीस न्हू सदां म्हणटा देवाक सगलें देवाक कांयच लिपलोलें ना देव सगळें पळयता आनी देवाक सगळी खबर आहा कोण ते तियात्रीस म्हणटा ते म्हाका हिंगा कमेंट मारून सांगाय मागीर तेजी खबर तुका मागीर सांगतलें हांव ओके देवाक कांयच लिपलोलें ना देव सगळें पळयता आनी देवाक सगळी खबर आहा हें कोण तियात्रीस म्हणटा ते म्हाका कमेंट मारून सांगाय मागीर तुका सांगता हांव हें मांड तुका सांगलें हांवें ओके ओके ही खबर जाली एक सेकंड थिंग आयज सकाळीं उठलें बेगीन बेगीन कामाक वयताय सगलीं हांव कितें मागीर ती वयता सगलीं पळयता न्हू व्हिडियो म्हाजे ओके सकाळीं उठलें आनी म्हाका सोय हाडली म्हाजी गोंयची सोयांक घातलेली सोय गोंय फ्रेश सामकी गोंयची ती काडली इतली बरी काडली आनी तितून गोड घातले मिक्स माडांचे आनी आमचे मुशीचे गोड आनी माडांक मिक्स केले आनी फोव हाडले दोन भशेन फोव दोन्ही मिक्स केले आनी एक मूठ तांबडे फोव घातले एक मूठ दोळे फोव घातले दोन्ही मिक्स केले आनी बरें च्या पिलें बरें च्या पिलें बरें खायलें आनी धांवन ती वयतकच येयलें पळय हिंगा लायफ ओके आनी जाय तेश बारीक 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 गुडण्यो आहाय सांगपाच्यो उडगास येनाय ओके मागीर सांगतलो तुमकां सगळ्यांक ते हांव ओके पूण स्पेशल येयला तें ब्रायनाक लागून ब्रायन ओके मोग आसूं बाबा आनी कितें म्हणल्यार जाल्यार फकाणां तुका गेली ओके राग धरून नाका बाबा पयलीं फकाणां गेली म्हणल्यार कित्याक तुवें कॉमेडियन न्हू रे मातशें तुका कॉमेडी करूंक नाका ओके तेन्ना गोटा न्हू ब्रायन कॉमेडियन म्हणून हय आनीक आनी 2-3 आहाय तियात्रांतले हांव सगळें सांगना पूण हांव गोंयकारांक सांगता हो तियात्र जेवण तुमी कोण चुकूंक नाकाय खरें इतलो इस्तीम वसां लागला मागीर इस्तीम वसां सारकें तियात्राचें म्हाका लागलें जेवण सगळें आहा खरें सांगता म्हाज्या लायफान न्हू इतलें रोडलां न्हू 3 वर्सां रोडलां न्हू ते हे तियात्रान न्हू एकूच हे तियात्रान 3 वरां म्हळ्यार हांव सामकें स्वर्गार आहा खंय दिसलें म्हाका बरें स्वर्गार आहा खंय दिसलें हांव हॅपियस्ट विल्मा इज द हॅपियस्ट दिसलें म्हाका ओके विल्मा इज द हॅपियस्ट दिसलें म्हाका सारकें आयज हांव जिवितान हांव म्हाजो फोन घेता तें काडटा रे बाबा ब्रायन फेसबुकाचेर कितें करुया एक दीस लायफ न्हू द शो मस्ट गो ऑन न्हू रे बाबा शो मस्ट गो ऑन ओके चल आनी सांगना जायतें सोडीक सांगलें हांवें आनी बेस्ट एक्टर म्हणटा तो आमचो कोण गो तो फ्रँकी गोसाल्वीस आनी तेजो मागीर तो ब्रायन दोगूय ते दोगांचे मदें टॅग आहा तें टाग आहा टाय आहा ओके तुमी मागीर हें घालची म्हाज्या जिवितान तर आहा न्हू एक दिसा कितें गोंयकारांचो हांव तियात्र मोग्यान तियात्र लाव्यात हांव तियात्रां खातीर एक अवॉर्ड भेटयतलें हांव लायफान म्हाज्या आहा जाल्यार हांव जितें आहा जाल्यार आनी म्हाजी सगळीं कामां जाल्यार पुरो म्हूण म्हाका सद्या त्या रिणान बुडोवन आहा सद्याक हांव ओके म्हाज्या जिवितान जालें जाल्यार हांव करतलें फरें हें अवॉर्ड दितलें हांव त्या दिसांक मोग्यांक म्हाजो म्हूण आसाक ओके कितें संवसारान केलें म्हूण कांय संवसारान आमी येयलें कित्याक येयलें संवसारान सांग आमचे पासत जेवपाकू आमच्या भुरग्यां पासत जेवपाकू आमच्या घोवा पासत जेवपाकू रांदूंक येयलें आमी घरांतूच हेंच करूंक येयलें हां कित्याक तें चिंतूंक जाय आमी कित्याक येयलें संवसारान त्या ओके चल बाबा ब्रायन मोग आसूं आनी देवान तुजेर आनी तुजी सगळीं चिंतलेलीं कामां शांती पावूंक मागता हांव देवा कडेन ओके आनी देवाक तुजेर बेसान भरूं म्हूण तुका हांव मागता म्हाज्या आवडे ओके हांव सदांच म्हाजो जाल्यार मागतलें तुजे पासत आनी सगळें तियात्रान बसत सगळें तियात्रान बसत ओके तियात्र सगळ्यांनी बसत मागतलें हांव पूण स्पेशल आयज येयलां फकत हांव ब्रायनाक लागून ब्रायनाचें खरें तो इतलो हान मात इतलें येता म्हाका खरेंच रोडोंक येयलें म्हाका खरें तुका सांगता हांव तें पळोवन ब्रायनाक
आनी तेका केन्ना कितें दिवंक ना आनी म्हाका जाय तेका एक बरो एक एवॉर्ड दितले म्हणून हांव बेस्ट कॉमेडियन म्हणून ओके लायफान म्हाज्या म्हणजे हांव केन्ना खंयचो तियात्र चलतना तो तियात्राक आहा न्हू थिंगा हांव स्पेशल तिका स्टेजीर दितलें हांव लॉज ना भिना कोणाकूच मोतोलें एक दीस मोतोलें ओके सगल्यांक तुमकां मोग आसूं आनी बाबा प्रायन गिलमा बायचो मोग तुका ओके बाय थँक्यू